बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आयचो विषय काजराच्या साक्रामेंताची आत्मिकताय जीवन गरोब्याक मोगाचो संतोष. दोन साक्रामेंतान आमकां पवित्र आत्म्याची खेरीत करपा मेळटा. ह्या विशयांत आमी काजराची आत्मिकताय गरोब्यांक मोगाचो संतोष कशी जाता हाचेर नियाळ कोत्ता. ही आत्मिकताय पाप फ्रांसिसान स्पश्ट करून दाखयल्या आनी खेरीत भाशेन ती एकचाराचेर आदोलली आसा म्हूण शिकयल्या. असल्याच एकचारान काजराचो साक्रामेंत जोडलोल्यांक आपली आत्मिकताय मेळूंक आनी तीच आत्मिकताय आपल्या गोराब्यांनी ताणें जिवंक ह्या मिसान मागुया आनी असलेच संतोशाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. म्हजो भयण मानो लग्न जावप काजार कितलीं जाण काजार जाता तूं काजारा दिसाक लग्नाच्या दिसाक कोण कोण काजार जाता. घोव बायले न्हवरो आनी व्हंकल तांचे बरोबर 3 जाण काजार जातात त्या दिसाक. कोण तिसरो कोण जेजू. जेजू लग्न जाता तुमचे बरोबर. सो 3 जाण आनी जेन्ना जेजू घेवन हे लग्नीक जिवितांत भितर सोदता तेन्ना कितें भाशेन ताच्या सादारण हे उत्मिकताय लग्नीक जिवितांत जिवंक हो संस्कार आसा साक्रामेंत आसा तो आमी पवित्र करून पावता पवित्रपणान आमी वाडटा आनी उत्मिकतायेन आमी जियेता. तर म्हजो भयण मानो कित भाशेन हे मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटो घेता तेन्ना आमचे सगळ्यांचे कुटुंब आमचें लग्नीक जिवीत देवाच्या हातांत घालुया आनी लग्नीक जिवितांत मोग बोगसोणें समजिकाय जिवन हीच उत्मिकताय आमच्या लग्नीक जिवितांत दिसून येवं आनी तेच उत्मिकतायेन वाडूंक तेच बापाची कृपान बळ आमकां जण एकल्याक मागुया. पूण जायत्या फावटी
असलें आमचें मन असलें आमचें काळीज जावंक ना. लोगनीक जिवितांत मोग बोगसणें सोबजीकाय हें दाखोवन आमची उत्मिकतायेन आमी जिवंक उत्मिकतायेन वाडूंक आमी चुकल्या. तर असल्या दुसऱ्या पातकांची दूख धरून देवाचे काकुती केद भाशेन आमी स्तोत्रांतल्यान आमी मागुया. Dio
Thank you.
देवाक आमी एक भाशेन दिनवासून वाकाडुया सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोल वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेडे तूं संवसारचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं शुभोर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. थोडोसो वेळ उगीच रावन तुमकां कितें जाय तें देवा लागीं मागात. तुमचें तें सांव देवा मुखार दवरात. देव आमच्या स्वर्गीच्या बापा तुजी कृपा मनशाचेर सुभापणा वतून तुज्या बाबार्थ्यांचो सोमो तूं वाडयताय. पवित्र स्नानांत नवो जल्म दिवन तुजी भुरगीं जावंक तुवें आमकां वेंचून काडलें. तर आमचेर तुजी दयाळ दिस घाल आनी अमर जिवितांत सासणाक आमकां सुकेस कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. पागेवंत पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, मोग म्हळ्यार सोंसणीक आनी दोयाळ. मोग वचता थंय नाटकाय ना, बोडाय ना आनी गोर ना. मोग माणसुगेची शीम उतरां. आपलो आदाव सोदिना, राग दवरिना, वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना. दुसऱ्यांच्या वायटांत मोग खुशाल जायना पूण सदांच खुशाल जाता. मोग सोगलें भोगसूंक, सोगलें सोत मांडूंक, सोगल्यांचो बोरवांस सोदरूंक, सोगलें सोंसूंक तयार आसा. देवाचो संदेश दिवचें देणें सोदतलें. आठव्यो भासो उलोवचें देणें नोपयत जातलें. विदेशीची देणी सोंपतली पूण मोग कधीच सोंपचो ना. कित्याक विदेची देणी आनी देवाचो संदेश दिवचें देणें ओपूण पूण सोंपून तें येतोच. सोगलें ओपूण तें नाच जातलें. हांव भुरगो आसलो तेन्ना भुरग्या भाशेन उलयतालो पूण भुरग्या भाशेन वागतालो. भुरग्या भाशेन चिंतालो पूण एकदां जाणटो जातोच भुरग्यापणावेलें वस्तूंक हांवें पाठ केली. आतां आमी आशेतल्या खोशेन गोयर गोयर कितें पळयतल्या पूण मागीर रूप रूप पळयतल्या. आतां म्हाका ओळख आसा ती अर्दी कुटी, मागीर देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलों. आतां ही तिनूच आसात, भावार्थ, बोरवांसो आनी मोग. पूण हाचे मदें उत्तम तो मोग. देवाचें उतोरें. Tuja
तुझ्या सोम्याची सुचे आम्ही साचे अपुडू सालो Sorbes pora, sorbes pora, sorbes pora, sorbes pora, sorbes pora, sorbes por तुमचे सोबे आसो Luga por morir Gesù Cristaचे शुभ वर्तमान जेजूचा आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काचे परबेक जेरुसलेम वेतालो आनी तो 12 वर्साचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसलेम केली आनी परबेचे दीस सोल्ले उपरांत परतून येताली तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमांत फाटीं रावलो पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्यां दायऱ्यां आनी वळखीच्या लोकां मदीं ताणें ताका सोदलो तो मेळो ना जातो ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुसलेम गेली आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्रां मदें बसून तांची आयकून आनी तांकां विचार करूंक आसलो तो तांकां मेळ्ळो ताचे आयकताले तांकां सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें ताका तुवें पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पळय कोती उचके काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या आनी ताणें तांकां म्हणलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतेल्यात तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना तांचे बरोबर तो नाजारेताक गेलो आनी तांकां थालतो रावलो ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजान सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान म्हजो मानू दोग मोगे एका म्हयन्याक लग्न जाल्लीं आनी दुसरी कपल्स दुसऱ्या म्हयन्याक लग्न जाल्लीं आनी दोगांयनी शेजारी आसलीं आनीक थोडे म्हयने जाले म्हणटच एका कुटुंबांत तांचे मदीं सदांच झगडी दिसाक झगडी नासली तशें नासलें पूण दर दिसाक तांचे मदीं झगडी जाताली घोव आनी बायल दोगांय झगडटालीं पूण तांकां अजाप दिसतालें आनी अजाप कसलें शेजारी आसात तांचें कांय जाप ना तांचो कांय बोवाळ ना तांची झगडी कांय जायना आनी हांकां दोगांकूय एक विचार पडटा कितें कोत्तात काय तीं आमच्या दिसाक बारीक बारीक कित्याकू लागून झगडी जातात तांच्या घरांत झगडी जायनात काय आनी दोगांयनी एका दिसाक डिसायड कोत्तात तांच्या घरा वचूंक लिपोवन पळोवंक ती कितें कोत्तात काय म्हूण आनी दुसऱ्या दिसाक वेतात सवकास तांचें जोनेल ओपन कोत्तात आनी पळयतात गोरकार बसून च्या पियेतालो आनी गोरकान बायल आसली ती कुजनात आसली च्या पियेतना पेपर वाचतालो पेपर वाचून च्या सकयल दवरले आनी पेपर थंयसर दवरून तो उठून वचोंक सोदतालो तेन्ना थंयसर एक वाज आसलो त्या वाजाक आपटता आनी वाज कितें जाता सकयल पडटा वाज फुट्टा आतां वाज फुटलो म्हणटच धांवून धांवून जी कुजनात गोरकान आसली बायल आसली ती भायर सरता आनी भायर सरली म्हणटच
घोव बायलेक पळयता आनी रोखडोच घोवाच्या तोंडांतल्यान उतरां. कसलीं उतरां? सॉरी, म्हजी चूक जाली, हांवें पळोवंक जाय आसलें, तो वास थंयसर आसा तो पळोवंक जाय आसलो, म्हजी चूक जाली. पूण रोखडीच ही मुट्टा थंयसर आसा बायलेच्या तोंडांतल्यान उतरां कसलीं? बायलेन म्हणलें, म्हजी चूक जाली, कित्याक हांवें तो वास थंयसर दवरूंक नाका आसलो, हांवें तो दुसरे कडेन दवरूंक जाय आसलो, हांवें तो दवरलो, तुवें तो पळोवंक ना. सो बायल कितें म्हणूंक लागली? म्हजी सॉरी. आनी ती दोगांय पळयतात. आनी असलें जिवीत तांच्या जिवितांत, लग्नीक जिवितांत दिसून येनासलें. देखून तांचे मदें कितें जातालें? दर दिसाक झगडीं जातालीं, केस्तांव जातालीं. पूण दुसऱ्या कुटुंबांत थंयसर कितें आसलें? समजीकाय आसली, मोग आसलो, बोगसणी आसलें. आनी देखूनच तांच्या लग्नीक जिवितांत कितें आसली? खुशालकाय आसलें, बरेपण आसलो, संतोश आसलो. म्हजे भयण मानो, आयचो विशय काजारी साक्रामेंताची ओत्मिकताय जिवन घोराब्यांक मोगाचो संतोश. काजाराच्या साक्रामेंताची ओत्मिकताय आमी कशे तरेन जियेतले आनी आमच्या कुटुंबांत हो मोगाचो संतोष, जॉय ऑफ लव, कितें भाशेन पाप साहेब हाचेर जायती शिकवण दिता फामिलीचेर आनीक लग्नीक जिवितांत वा काजारी संस्कारांत, ह्या संस्काराचेर कशे तरेन लग्नीक जिवीत जावंक जाय, घोव बायलेन कशे तरेन जिवंक जाय, तो 3 मुद्द्यांचेर हो आमचो नियाळ करुया. 3 मुद्द्यांचेर. आतां लग्नीक जिविताचो पर्पज कितें, हेतू कितें? ही सिंपल दोतोन आमची लग्नाच्या दिसाक तयारी करता तेन्ना सांगतात. आनी हे तरी हेतू ना जाल्यार कितें करपाचें? तुमी विचारात आतां. वॉट इज द पर्पज? 3 हेतू आसात लग्नीक जिवितांतले. 3 हेतू आसात, 3 पर्पसीस आसात. कितें? खबर आसा? आनी हे 3य तरी तुमी लग्नीक जिवितांत हे पर्पज तरी जियेल्या जाल्यार तुमी तुमच्या काजारी जिविताची ओत्मिकताय जिवंक पावतल्या ह्या संस्काराची, आनीक तुमच्या जिवितांत हो खरो संतोष देवाचो अनुभव पावतल्या. पयलो हेतू मरान दवरात. पयलो हेतू वेलबिंग ऑफ स्पाउसीस. एकामेकाचें बरें चिंतप, एकामेकाचो नीज मोग करप. नीज मोग सुखान तशें, पिडेन तशें भलायकी. सो एकामेकाचो नीज मोग करप, एकामेकाचें बरें आवडप, एकामेकाची तोखणाय करप, एकामेकाक समजून घेवप, हें गरजेचें. आनी मोग म्हणटा तो कितें? मोग म्हणटा तो कितें? मोगान आसतना पयलात मोग कसो दाखयतात तो एकामेकाक सोबे? आय लव यू म्हणटलीं, वो कितें वस्तू हाडून दितलीं, माय शाना, माय डार्लिंग. पळया तूं लोभ कसलें जाता तें. आनी मागीर काजार जालें म्हणटच कितें? काजार जालें म्हणटच कितें? तूं असलो, तूं तसलो, तूं बोंडेर, तूं आनी कितें, तूं हें. पयलीं कितें? शाना, डार्लिंग, आय लव यू. आनी आतां आय लव यू आसा? आय लव यू आसा? ना, गेली आय लव यू काबार. पूण आमचो मोग कसलो जावंक जाय तें आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. पयलें वाचप भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें पयलें चिटी वेलें वाचप. नीज मोग म्हणटा तो कसलो? आनी हो नीज मोग जावन आसा कितें भाशेन लग्नीक जिवितांतलो पयलो हेतू, द फर्स्ट पर्पज. मोग म्हणल्यार सोंसणीक आनी दयाळ. मोग बसता थंयसर नाटकाय ना, देर इज नो जेलसी. मोग आसा थंयसर नाटकाय ना, बोडाय ना, आपल्या व्हडपण सांगप ना, गर्व ना. मोग माणसुगेची शीम उतरना, आपलो आदार सोदिना, आपलेंच बरेपण पळयना, आपलेंच बरेपण पळयना. राग दवरिना, राग दवरिना, वायट घेतलां तें मनांत बाळगिना, दुसऱ्याच्या वायटान मोग कुशाल जायना. लग्नीक जिवितांत गो बायलें तर वायट कितें जाल्यार कुशाल जायना, पूण स्वतान कुशाल जाता. मोग सगलें भोगसूंक, सगलें स्वत मानूंक, सगल्यांचो भरभोसो धरूंक, सगलें सोसूंक तयार आसा. हो तो मोग. जर तर असलो नीज मोग तुमचो जालो जाल्यार तुमी कितें करूंक पावतल्या? हे तुमच्या लग्नीक जिवितांत
काजारी साक्रमेंताची ओत्मिकताय तुमी जीवंक पावतल्या आनी खरो संतोष तुमच्या लोगनीक जिवितांत तुमी अनुभवूंक पावतल्या आनी तुमचें लोगनीक जिवीत कुशालकायेचें करूंक पावतलें जेन्ना हो नीज मोग एकामेकाचो तुमी कोत्ता तेन्ना आनी कितें भाशेन हो नीज मोग म्हणटा तेन्ना जी उतरां देखून आसा ज्यो कोरण्यो आमी मोगान आसतना कोत्तालीं तें चालू दवरूंक जाय आयज न्हू आयज लोगनीक जिवितांत पळयतात मोग मनशाचो ना पूण कसलो मोग जाल्लो आसा वस्तूचो मोग जाल्लो आसा कसलो मोग जाल्लो आसा जनावरांचो मोग जाल्लो आसा आयज आमचो मोग तुवें जर म्हाका ही वस्त दिली जाल्यार हांव तुजो मोग कोत्ता जें कितें तूं म्हाका मागता तें दिनाय जाल्यार मोग ना कंडिशन घालता पूण देवाचो मोग कसलो जाला आमचें सगळें अनकंडिशनल आनी आमचो मोग लोगनीक जिवितांत एकामेका सगळें असलोच जावंक गरजेचो आनी तेच भाशेन जाणटेपणान देखून पावली म्हणटोच मोग करपाक लॉजेंक जाय आय लव यू बी म्हणपाक लॉजेंक जाय हांव जाणा एक हांव नाका तुमकां सांगला जाल्यार हांव आसलो एक पॅरिशींक आनी ते पॅरिशींक न्हू जाणटी तीं आसात सायकलीर बसोवन तो आपले बायलेक सायकलीर मुखार बसोवन बाजाराक वेताली आनी ही आसा ती तांकां पळयतात आनी कितें म्हणूंक लागली जाणा पळय तांकां जाणटेपणां कसलो मोद मागता तो जाणटेपणां कसलो मोग मागता तो अरे तो तुमचो मोग जाणटेपणां मागीर मोग मेलो ना जे मोगान तुमी सुरवात केल्या लोगनीक जिवितांत तो मोरो पर्यंत उतरांनी आनी कोरण्यांनी एकामेका सोबे हो तुमचो मोग दाखोवंक जाय आनी किरीत भाशेन ही सॉरी म्हणप आय लव यू म्हणप थँक्यू म्हणप ही उतरां कितें आसूंक जाय तोंडार आसूंक जाय आनी तेन्नाच हो खरो संतोश बरेपण तुमच्या लोगनीक जिवितांत दुसरो हेतू कितें एकामेकाचो नीज मोग करप दुसरो हेतू कितें नीज मोग केले म्हणटच मागीर कितें जाता भुरग्यांक जल्माक हाडप भुरग्यांक जल्माक हाडप हो दुसरो हेतू लोगनीक जिविताचो आनी देवान तुमकां हें केलें जाल्यार ह्याच कारणाक लागून उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आदाम आनी एवेचेर आशिर्वाद घातलो आनी तांकां कितें म्हणलें चडात आनी वाडात संवसार भरात आनी लोगनीक जिवितांतलो दुसरो हेतू म्हणटा तो भुरग्यांक जल्माक हाडप आतां तुमकां जाय ते भाशेन तुमकां जाय तितलीं भुरगीं ना देवाची उजवणे प्रमाणें देवाक जाय ते भाशेन आज मजबूत म्हणून आमचे लोगनीक जिवितांत पळयात खरें हो हेतू आमी जियेता काय आयज न्हू मागीर आमी साफर जाता वी आर सफरिंग आफ्टरवर्ड्स कित्याक भुरगीं तोडी ना जाल्यार भुरगीं तोडी कितें आयज मजबूत म्हणून लग्नाच्या दिसाक म्हणटात चल फादर विचारता तांचे लागीं न्हू देव दिता ती भुरगीं तुमी घेतली आनी मागीर केन्ना कितें म्हणटात आमी वय म्हणटा देव दिता तितलीं भुरगीं घेतली विचारूंक ना फादरान विचारूंक ना विचारलोलें न्हू देव दिता ती भुरगीं तुमी घेतली आनी आमी कितें म्हणलोलें वय फादर देव दिता तितलीं भुरगीं आमी घेतली आनी मागीर कितें उलोवप एकू भुरगें पुरो दोगूय भुरगीं पुरो बाब आनी बाई पुरो मार्गाय कितली वाडल्या कोण पळयतलो कितें करतली असलें आमचें उलोवप जाता आनी असलें लोगनीक जिवितांत एकामेका सोबी हांव मोग दाखयता तेन्ना कुसव्यान जर भुरगे रचून आयले कितें करतात काय आपणायतात काय ओ जीव काडटात काय अशें पळय मानो कितें भाशेन लोगनीक जिविताचो हेतू आनी देव आमकां आशिर्वादान बोधता भुरगे दिवप देवाचें देणें तें आमकां आनी देव दिता तेन्ना घेवंक जाय आनी देव दिता तितलीं भुरगीं घेवंक जाय ती आमची गिरेस्तकाय जावन आसा भुरगीं आमची गिरेस्तकाय आदीं कितलीं आसतालीं एक भुरगें आसतालें दोन भुरगीं तीन भुरगीं ना 5, 6, 7 जाण आसतालीं वाडूंक नात ती वाडूंक नात वाड जावंक ना जाल्या जेन्ना म्हजे बहीण मानू केट भाशेन लोगनीक जिविताचो दुसरो हेतू आसा देव दिता ती भुरगीं घेवप तांकां जल्माक हाडप आनी जेन्ना एका लोगनीक जिवितांत देव दिता ती भुरगीं घेतली आनी तांकां जल्माक हाडटली तेन्ना ही लोगनीक जिविताची ओत्मिकताय जिवंक पावतल्यो नाजाल्यार म्हजे बहीण मानू अशें घडटा जेन्ना भुरग्याक नाटक केलें म्हणटूच मागीर कितें जाता मागीर खाता परतून मागीर तें मनांत येता आनी हांगासर हांव म्हणटलो जर तर ही चूक तुजें सगळें घडल्या आनी तुवें जर कुमसारांत संतानाच्या संस्कारां बोगसणें मागलां आनी पिराजीत जर केलां जाल्यार हें परतून मनांत हाडिनाका
हें जर तुवें परतून परतून तुज्या मनांत हाडलें जाल्यार जी लग्नीक जिविताची उत्मिकताय आसा ती जिवंक तूं पावचें नाय, कुशालकाय संतोश जातलो. सो देवा लागीं तुवें जर बरें बोगसोणें मागलां आनी पिराचीत केलां जाल्यार तुका देवान कितें केलां? बक्षिलां. परतून आनी असल्या पातकांत पडो नाका आनी देवाची काकलूत घे आनीक नवें जिवीत, कुशालकायेचें जिवीत, लग्नीक जिवीत जिवंक पाव. आनी तिसरे सुवातेर म्हज भयण मानू तिसरो हेतू कितें? सगळें कनेक्टेड ते भुरग्यांक जल्माक हाडप आनी मागीर कितें करप भुरग्यांक? देवाच्या आनीक पेल्याच्या मोगान तांकां वाडोवप हो लग्नीक जिविताचो तिसरो हेतू आसा. भुरग्यांक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडप, तांकां वाटेर सोडप न्हय, तांकां कितें भाशेन हो देवाचो मोग दिवंक वावरप. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता मारिया आनी जुजे कितें करतात? आपल्या पुताक घेवन वर्साचे वर्सा ती खंयसर वेताली? जेरुजालेम वेताली. थंयसर कितें आसलें? देव मंदीर आसलें. इतलेंच न्हय, सांत आना देखून सायबीण माय कितें करताली? ल्हानूच आसतना हो देवाचो मोग, देवाची शिकवण ती दिताली. आनी इतलेंच न्हय, देवाच्या मोगान न्हय, पेल्याच्या मोगान सायबीण माय आनी जुजे जेजू पेल्याच्या मोगान देखून ताणें वाडयलो. म्हजे आयज आमकांच विचारुया, आमी आमच्या भुरग्यांक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडयता काय? आयज म्हजे भयण आमकां आवय बापायक टेन्शन कित्याक? टेन्शन कित्याक? भुरग्यांक वाडोवंक, भुरग्यांक बरी कित्याक? भुरग्यांच्या हातांत आमी संवसारी वस्तू दिल्ल्यो आसात. आदी ह्यो संवसारी वस्तू नासल्यो देखून जायतीं भुरगीं आसलीं, थंयसर भुरग्यांच्या हातांत कितें आसतालें? रोजाराचें कोंत आसतालें, पवित्र पुस्तक आसतालें, तांकां घेवन सांगातार मागणी करप, ह्यो वस्तू आसताल्यो. पूण आतां भुरग्यांच्या हातांत कितें आसा? हांव नकळो कितें आसा तें तुमी जाणात, तुमी जाणात. आनी देखूनच हें टेन्शन, तें मागीर टेन्शन, ह्यो नाकात जाल्ल्यो संवसारी वस्तू आमी भुरग्यांच्या हातांत दितात आनी मागीर टेन्शन टेन्शन तांकां वाडोवपाक. आनी मागीर आमी म्हणटा कितें? आवय तीं आयकोनात, तीं आयकोनात, तीं म्हाका रेस्पेद दिनात. कित्याक रेस्पेद दिनात? कित्याक आयकोनात? कित्याक ल्हान आसतना हो देवाचो मोग तुवें दिवंक ना, बऱ्यो वस्तू तांच्या हातांत तूं घालूंक वावरूंक ना. कित्याक तुजे लागीं पयशे आसात आनी तूं म्हणटाय म्हजें ते भाशेन भुरगेपणां म्हाका मेळूंक ना, तर आतां कितें करता? हांव म्हज्या भुरग्यांक दितां, तें दितां, हें दितां, मागता तें दितां. मागता तें दिलें जाल्यार भुरगीं मागीर मुखार कितें जातलीं तें तुमी जाणात. सो देखून कितें गरजेचें? ह्या भुरग्यांक देवाचो मोग दिवंक गरजेचो आनी पेल्याचो मोग दिवंक गरजेचो. भुरग्याच्या हातांत देवाच्यो वस्तू घालूंक गरजेच्यो. आनी जेन्ना एका कुटुंबांत तूं मागणें करून आनी कितें भाशेन हो देवाचो मोग दिवन तूं भुरग्याक वाडयतलें, कितें घडटलें? ह्या साक्रामेंताची कितें उत्मिकताय तुमी जिवंक पावतल्या आनी तुमचें लग्नीक जिवीत हो काजारी जिवितांत हो खरो संतोश आनी बरेंपण येतलें. आनीक देवाचो मोग म्हणटा तेन्ना कितें भाशेन हे मिसाचे भेटेचो मोग भुरग्यांच्या काळजांत घालूंक गरजेचो. आयज म्हजे भयण मानो दर दिसा की मिसाचें बलिदान आमकां फावो जाता जाल्यार कितलीं भुरगीं, कितलीं आवय बापूय ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक येतात काय? हें बलिदान सांगाताक भेटयतात काय? आयज थोडी आवय बापूय आसात जीं भुरगीं सकाळीं उठलीं, मिसाचे भेटेन वांटो घेतली, तांकां इस्कॉलाक पावयलीं, तीं मागीर घरा गेलीं. जो तो थोड्या लागीं जाता जाल्यार दुसऱ्या लागीं जायना काय? हें तें सॅक्रिफीस म्हणटा तें, हें तें बरें तें देव भुरग्यांक वावुरता तें. आनी हाचेर कितें आसता? देवाचो आशिर्वाद आसता. आनी हांव कितें करता? हांव घरा लागीं सोदना हांव जाता म्हाका हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, भुरग्यांक मागीर कितें जाता? असलें जिवीत जाता, असलें उलोवप जाता. पूण गरजेची वस्तू म्हजे भयण मानू ह्या भुरग्यांक दिवंक गरजेच्यो. आनी गरजेच्यो वस्तू म्हणल्यार मोग आनीक पेल्याचो मोग. आनी जेन्ना हो देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग ह्या भुरग्यांक दितल्या तेन्ना म्हजे भयण मानून कितें घडटलें? आमी ह्या संस्काराची उत्मिकताय जिवंक पावतल्या आनी बरी कुशालकाय. तर मागुया आमकां सगल्यांक देवाचो आदार, देवाची कृपा. कित भाशेन लग्नीक जिवितांत जियेता हांव तेन्ना हांव लग्न जावंक ना, ओके? तुमी लग्न जाल्यात, सो तुमी लग्न जाल्यात गो बायलां म्हणटूच तुमी तुमची परिस्थिती कितें ती जाणात, परिस्थिती कितें ती जाणात. पूण ह्या परिस्थितीन जर तर तें पयलें तुमकां हांवें सांगलेलें तें समजीकाय आसा, भोगसणी आसा, नीज मोग आसा, विस्वाशीपण आसा जाल्यार लग्नीक जिवीत
जोड जायना. प्रश्न सगळ्यांच्या जिवितांत आसात. आमी पवित्र कुटुंब म्हणटा, सायबीण मायचो पवित्र कुटुंब. तांकां टेन्शन आसूंक ना. आयज जेजूस हाडलो, टेन्शन आसूंक ना, तांचे प्रश्न आसूंक ना, आडकोळी आसूंक ना, दूख आसूंक ना. सायबीण मायच्या जिवितांत देखून कितलें दूख. सगळें कितें करताली, काळजान बाळगून धरताली. सो आमच्या जिवितांत हे सगल्यो वस्तू आसात. पूण मोग आसा, भोगसणी आसा, समजिकाय आसा, विस्वासीपण आसा जाल्यार म्हजे भयण मानू, आमचो जण एकल्याचो कुटुंब आमी स्वर्ग करूंक पावतले. स्वर्ग करूंक पावतले. तर आतां उड्याच्या रुपान जेजू आल्तार येतलो. सो ताचो सदार, ताचीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. हे वेळार आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यां खातीर. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले शिकवणेन काजाराच्या साक्रामेंटाची आत्मीकताय उखलून दवरूंक आनी अशें तांचे वरवीं घोराब्याक मोगाचो संतोश जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. सरकारी कारभाऱ्यांनी. आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी काजाराच्या साक्रामेंटाची आत्मीकताय जिवंक आपल्या कायद्यां वरवीं सगल्यांक सोंपेपणां दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. घोराबो समाजाचो बोरमासो मोग आनी आमोरीस लेटिसिया काजाराच्या साक्रामेंटाची आत्मीकताय जिवन घोराब्याक मोगाचो संतोश जावंक आमोरीस लेटिसिया ही शिकवण पापा फ्रांसिसान दिल्या ताचे वरवीं सगल्या घोराब्यांक भितरली आत्मीक गोठाय मेळ्ळ्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. आमोरीस लेटिसिया आनी क्रिस्ती घोराब्यांनी मोगाचो संतोष. काजाराच्या साक्रामेंटाची आत्मीकताय जिवन दोर एक घोराबो घोट बुन्यादीचेर बांदलेलो जावंक आनी ह्या संवसाराच्या वादोळ मोडा मदें घोट दवरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी कोता तुका. बापाय थोडीशी मागणी आमी तुज्या फुड्यान दवरल्या. तुजे कशे परमणे ती आमकां पाव करूं म्हूण आमचेले मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Amca
वास्तव अर्पण की आमकां दिलाय तो उदाम तुका बळीदान प्रितूम दिला मुच्याच्या भावरान करता तांची बिताची उंडो वास्तव अर्पण की आमकां दिलाय ताका शरण तुका बळीदान दाखवून दिला मुच्याच्या भावरान करता तांची म्हज्या बाबा भयणानो म्हजें तुमचें बलिदान सर पुर्बेदार देवा बापाक मागता तसलें सा म्हूण मागात सर्वेस्पर आमचे बापा हे पांच परबेच्या समारोपा वरवीं आमची काळजां सदांच संतोश भरीत आसूं आमचे खातीर मेल्ल्यान पुनून जिवन जाल्ल्या जेजूचें हे पास्काचें बलिदान तुका दिसान दीस भेटूं आमच्या असोक सैमात नव्या जिविताचें बळ वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव बीन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सोबेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पदीक करूं ह्या उत्तम दिसाक तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्ता दोबाच्यान आमी करची कित्याक जीव जालो आमचे पास्काची बळी तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुरो जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादांत उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार स्वर्गारी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांव बी येता ताका सोय हूं सर्गी तुका सोय सोय बापा कोरोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी करगत आपलेच कोशीर कोच मरोन सोंसुबेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर करची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची कास नवे आनी सासणेक कोराचे रगत पातकाचे बक्षण वेच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो घोटपर घोटुया पुरोची बोन कोडा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडबोंडारा आमची सोडबोन बाबाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी जिविताचो उंडाण सर्वांची कास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिवची कुड्यान रगत शेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्को आमच्या पाप सेवाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्व सेवाक सगळे याज्ञिक वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय
राजपानपणाचा बरोबर सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसुडीत मुखामळ पड्यांक फावो कर आम्हा समेस्तांची करीत भाशेन आयज ही नोवेन भेटयता हेनरी डिसुजा आनी जोलन फेर्नांडीस ह्या दोनूय कुटुंबाची करीत भाशेन आयज आमचो भाव सेलेस्तीन आपलो 50वो वाडदीस भेटयता ताची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिचो पुती पाक्योन सुजे पाक्योन धर्म दुधान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सान फ्रांसीस शावियरा बरोबर सान जोसेफासा बरोबर सान फ्रांसीस ऑफ असिसी हाचे बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरबोंदून आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासना काजाराच्या साक्रामेंताची ओत्मिकताय कशे तरेन जिवपाची एकामेकाचो निजमोग भुरग्यांक सोलमा काडप आनी भुरग्यांक देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडप लग्नीक जिवितांत कोश्ट आसात दूख आसा सूख आसा दूख आसा पूण कोण आसा बराबर जेजू आसा तोच जेजू आमकां कितें करता आदार दिता बळ दिता कृपा दिता आतां तेच जेजू शिकले प्रार्थनांतल्यान हेंच देवाचें बळ आनी कृपा आमकां सणेकल्याक मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणी पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परांत सोर वायटांतली आमकां निवार देवा करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाराच्यो क्रिस्ताचे येण्यान आमी बरवशान उतरेकता तर आमकां जिवदा काकुती सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिसकार आनी तुजे कशे परमाण तुका शांती दी आनी तूं सकाळ एकवटान सांबाळ तो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनात सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसो एकामेका मोगान जीवची शांती आमी दिवया ओतो जेसू दुर्मिसाच्या बलिदानांत ह्या उड्याच्या रुपान आमच्या काळजांत येवन आमच्या जण एकल्याच्या घराब्यान खरो संतोश आनी खुशालकाय हाडटा जी भावा भयणां दर दिसाक हे जेवणांत वांटो घेवन हे जेजूक आपल्या काळजांत शिवूंक आपलो घराबो संतोशाचो करूंक वावरतात आनी वेळार ताच्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण जगाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Soy
मोगळे बापा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिसकाल पांच परबेच्या समारोहांत तुझ्या सासणेक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां बरेपणान नव्या जिवान भरलें तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस बसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बरोबर मोहिमेमत कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं बसूया उबे रावया सर्वेस्पोर तुमची सवय असो असो पदवीदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपला आशीर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा